शांति मोगाल बा भोईनी में आज आम्मी हा देव मंदिर एक निमानो आदेश करूं आमच्या बाबा सेबेस्टियना जीवित सगळ्यांक खुशालकाय हाडटा आनी ही खुशालकाय आमी उमेदीन परवट करता पण हे जीवित सोंपता तेन्ना आमी दुखी आनी निराशी जाता। आमचो बाव सेबेस्टियन ह्या संवसाराक अंतरलो जाल्यार आमी ताच्या जिवितात नदर मारून आनी ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाचे उपकार आठवूंक आयल्या। ताच्या जिविता वरवीं आमी जायतें बरेंपण अणभवलां। देवाचे उपकार आठयतना ताच्या मरणाचे नदर मारून आमचें मरण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून सेबेस्टियन आमच्या बाबाक सोर्गीचें सूख ह्या मेसा भेटेन मागताना दुकान आसलोल्या ताच्या फामिलीच्या वांगड्यांक बुजवण आनी हें दूख भोगूंक देवाची कृपा तांकां मागुया। आनी ह्या सुरवातीच्या उतरांनी जें कितें आमी आयकलां तें आमच्या मनांत काळजांत दवरतना आयचो दीस आमकां सोंपल्यांक वर्तापरीत दीस जावन आसा। जेन्ना आयच्या दिसाक ही गोंयची पवीत सभा भाग्यो सेवाजाची दोबाची परब समारंभता हे परबे समयी हे आमच्या बाबाचो मरणाचो आमी समारोप आडयता। ताच्या जिविताच्या देण्या बसप देवा कारगां दिवया दिनवासूया। जें कितें ताचे असत्य चुकलां ताचे बोक्सणे आमी मागुया। ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक जावं ताच्या आवय तेगा भुरग्यांक देवान घुसवण आनी फावो ती पेकोवणी तांकां मेळूंक मागुया। आनी आमी सोगली यात्रे करा बाबार्थाची यात्रा आमी सोगली चोगता। ही यात्रेंत अदीक आनीक अदीक आमी जेजूक आमी ओडभव आनी एकामेकाक हो जेजू आमी पावोवंक हे मिसान मागुया। आनी जाय ते पावट घडये आमी चुकल्या ह्या चुकीचेर हे वेळार बोक्सणे मागुया। सोगली बरोबर आमी म्हणुया हांव पाठकी स्वर्ग प्रदान करतां आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता। मनान चितून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पाखां केल्यां। हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासो सदांच आंकवान मोरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्तरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण रातून मागता। सोड पोद वेदा देव आमची काकलूत करू आनी आमची पादकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो। आमेन।
प्रार्थुया थोड़े गोड़ो उगीस रोन सोपन गेला बाबा पसंद मागुया भोव कौन वाड़ा देवा सोदान दया करूं आनी बोगसोणे दिव तुजो खेरीत गुण म्हण आमी सोद मानता तुवें सवस्त्या बाबा ह्या संवसारांत लापोवन व्हेलोय तुजेर बाबार्थ आनी बोरवसो दवरून तो जियेलो तो सास्तांचें सूख भोगून तुज्या गोपान ताका गे म्हूण खालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळ्यान पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना आमेन वसुया जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो जेरेमियास हिंकेचो पूत नियाज्ञे कोरोनांतलो अंत्युच्छारान बेंजामेनच्या प्रांतान रावतालो ताची ही उतरां सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादले कुसव्यान तुका आकाचे आदी हांवें तुका वळखलो तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका सोंपसलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पडले हांव उखलून नकलो हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग तांकां भिवंक नाका कित्याक तुजी राखण करून तुजे सोवे हांव आसा उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पोणे म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां उमटून आनी मोडून उडोवंक इबाडूंक आनी बसून करूंक नव्यान बांदून आनी भोंवपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राजांचेर आयज हांव तुका अधिकार दिता देवाचें उतर देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता सुगली म्हणया सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता नवें गीत रोचून गायात परमेश्वराक वाकाडा शेकांचे पितुंबेर देवा संगीतां गाया जबाब सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोया सगळ्या पोरसांक पळोवया ताची खोतीक विजमिता जबाब सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता परमेश्वरा मानान गीतां गायनां घोडा वयर काडात नांव देवाचें परगोटा ताचें टावण जबाब सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता पोरसां पोरसांनू आयकात देवाक नमस्कार करात परमेश्वराच्या मोहिमांक आनी बळ उलपून घेयात जबाब सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता परमेश्वरा एकलोच राजा राष्ट्रांनू गाजोयात सांगात ताणें थीर केल्या संवसार नितीची ताची राजवट जबाब सगळ्या पोरसांक पळोवया देवाची खोतीक विजमिता सगळीं उबी रावया Soy, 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 soy
तुमचे सवे आसो लुका परमणे येशू ख्रिस्ताचे शोक वर्तमान महिमा तुका सोम्या सुमिया आणि व्यस्त सणा क्रिमले आणि आपण वेचो आसलो त्या त्या नोगरान आणि ते ती सुवातेर तांकां दोगा दोगांक आपणा फुडें धाडले आणि ताणें तांकां म्हळें पीक थोर खूब पूण वावराळी थोडे तेपासो पिकाच्या दोनया लागीं आपले लोणे मोडणेक वावराळी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांडग्या मोदे मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय करात बोक्षे वो पोती वो भाणो करूं नाका आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाका खंयच्याय घरांत तुमी भितर सोदशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलींच म्हणा शांती पावसलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात तर वावराड्याक आपलो मोशारो फावो घराघरी भोंवू नाका आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सोदशा तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात तुवें आसतीत त्या वायटा घरांत बोरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात येशू ख्रिस्ताचे शोक वर्तमान प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेन्ना आमी आमच्या सोपून गेल्ल्या बाबाचो सबास्तेवांचो मोन्नाचो समारंभ करता आयचो दीस जानेवारीची 16 तारीख इतिहासीक तारीख आमकां गोंयकारांक कित्याक आयच्या दिसा हो आमचो गोंयचो पूत भाग्यवंत जोसेफा सोंपलो आनी आयच्या दिसा आख्खी गोंयची पवित्र सभा खेळीत भाशेन ताची दोबाची परब समारंभता आयचे परबेन आमकां दिल्लो संदेश आमच्या मनांत आमी घेवया ह्या जेसूक आमी अणभवून भाग्यवंत जोसेफाच्या भाशेन आमी संवसाराक जेसूक गवाय दिवंक जाय वो ताचे गोवाय आमी जावंक जाय सादी आमकां सजमता तस्विचीत ना आमच्या नियाळा पयले सुवातेर भाग्यवंत जोसेफाचा हे जेसूक आपल्या जिवितांत खास अणभवलो जे कितें आमचे लागीं ना तें आमच्यान दुसऱ्यांक दिवंक जायना नेमोतात कोत हावे अशें लॅटीन भाशेन म्हणणी आसा जें म्हजे लागीं ना तें म्हज्या दुसऱ्यांक दिवंक जायना आनी भाग्यवंत जोसेफाचा सवें एक व्हडांतलें व्हड भांडार मोलादीक भांडार जेजू ताचे सवें आसलो भुरगेच पिरायेर ताणें हे जेजूक आपल्या जिवितांत स्विकारलो अणभवलो जावं सांकवाडे जावं बाणावलेच्या ह्या गांवांत हे जेजूक आपल्या मागण्यांतल्यान मिसाचे भेटींतल्यान आनी तरेकवार दुसऱ्या हातियारांतल्यान पवीत सभेच्या हे जेजूक आपलो करून घेतलो जावं ताचे मागणें परम संस्कारा सभेन कुट्टाळचें करचें जावं ताचो मोलादीक वाव जावं तो मंगळुरांत जावं तो श्रीलंकेंत तरेतरेचो वाव जावं ते पिडी समुया कितल्यांक ताणें मातयेक लायले कितल्यांक तांचो पिडेस्तांचो इलाज केलो जिन्सां भासांनी ताच्या जिवितांतली एक ल्हान घोडणी अशी वेता तो श्रीलंका एकेंडी शारांत पावतना एक ओल्ड बॉय आसलो खंय ताचें नांव पास्कुआल जो ताची पिळगा खरें म्हळ्यार पुर्तुगालाक तान केंडी शारांत आयिल्ली कांय वर्सां बोलांडलेली आनी हो ताचो ओल्टो बॉय ओल्टो सर्व पास्कुआल तो मीस भेटयतना जाय ते पावट खंय ताचे भोंवतणी ही वेदीची सेवा करतालो आनी तो जाय ते पावट पडयतालो भाग्यवंत जोसेफास उंच दोतोरेक तान उंच वाऱ्यार आसलो तो मीस भेटयतना ताची आखी कुडूच
It was in a spiritual ecstasy doing the wind circle. And in Zaike Power Coin, though, O altar server, Tacha Angostra Dorun Quitaka Dewita Tacha Borsan Quisarans Lays Astalo, Kida Tomi Spiritu Pena, Taka Rodo Ketari, and Torotalo, and in episode Queen Kenas to Lays after Borsan Galon Sukonas. ओ अनुभव तो सोपुता खाला जे कितें आपल्या दोळ्यांनी देखला अणभवला ते इतिहासान तो वांटून दिता कित्याक ताची खबर हांव करता मिसाचे भेटीन हे परम संस्कारान खास ह्या भाग्यवंत जुजेबाजान जेजू अणभवलो आनी ताका अणभवल्या उपरांत सगळ्या मोडा जावं श्रीलंका जावं मंगलोरांत जावं आमकां गोंयकारांक जेजूक ताणें वांटलो ताका गवाय दिलो प्रितीच्या बाबा भयणीनो ताच्या जिविताची आमी नियाळ करताना जाय त्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार आसा खास पुस्तकांनी आयकून नियाळून आमकां जाय ती ताची देव जाणवाय आमी घेवची आसा व्हडांतलो व्हड मिसियोना गोंयचो पूत भाग्यवंत जोसेफास जाणें संवसाराक जेजू आशेच्या शिमांकुऱ्यांत ताणें दाखोवन दिलो ताची एक म्हणणी जिवितांतली मोन्ना समयाक तयार जातल्यान ताणें अशें म्हणलें जिवीत भोव जें तुवें करूंक नाय तें मोन्नाचे घोडे तूं करूंक शकचो नाय जें जिवितांत तुवें करूंक ना ते मोन्नाचे गुडेक तूं करूंक शकचो नाय म्हणल्यार नथींग इज ऑटोमॅटीक जिवितां दर दिसा दर वर्सा आमचें जिवीत देवाची मांडावडी आमी घालची गरज आमी जायते पोट म्हणटा जे तरेन आमी जियेता ते तरेन आमी मरता अशें जाल्यार एक बुदीचो एक शिकोवणीचो संदेश आमकां सगळ्यांक दिता आयच्या मोन्नाच्या आमी समारोपांत आमी वांटो घेतना आमकां सगळ्याक हो संदेश आमकां लागू जाता जिवितांत आमी निमणे कडेन आमी रावचे जिविताचे सुरवातेक देवान दिल्लो दर एक दीस एक घडी आमी ह्या असल्या कुरपेच्या बेसार आमचें जिवीत आमी दवरूंक आमी वावरया हांव जाणटो जातलो पिडेंत पडटलो उपरांत देवाक उलो मागतलो अशें कांय ना सुरवातेकूच जावं आमचें काजारी जिवीत जावं आमचें आंगवार जिवीत कोणूय हांव आसा ही तयारी आमच्या जिविताची दोन दिसांक आमी चालू दवरुया आयची मोन्ना आमकां अकस्मात जी पिडा आमी भोगता आनी जे पिडेक आमी फुडो करता ती आमकां व्हडांतले व्हड दिसांक कितली आमची बाबा भयणां आमच्या दोळ्या मुखा वयली नाच जाल्ली आमी पडल्यात अशें जाल्यार आमी शिकचें आसा दोन दिसा बरे भशेन मांडावडी आमचें जिवीत आमी जिवं आयचो वाचपाचो सेवा दोन आमकां मार्गदर्शन दिता आयचें पयलें वाचप जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेल्यान वाचप सोबीत उतरां थंय आसा पयली सुवातेर जेरेमियास भुरगो तरणाटो आनी जेन्ना ताका देवान आपयलो आपल्या वावरा बसो ताणें म्हणलें हांव भुरगो म्हजे लागीं व्हरचें ना आनी घडा देवान ताका सांगलें अशें म्हणू नाका जो वाव हांव तुका दिता तो हांव करतलो आनी तोच जेरेमियास प्रवादी ह्या वाचपांत आमी उतरां आयकल्या आवयच्या कुसव्यान तुका हांवें आकारलो संस्कारलो मागून घेतलो आय हॅव कार्व्ड यू आय हॅव कॉन्सेक्रेटेड यू आय हॅव गिवन यू अ मिशन हें जेरेमियासा सोबें घडलें प्रितीच्या बाबा भयणीनो जी उतरां जी जेरेमियासाक लागू जातात ती आमकां एक एकल्याक आमकां लागू जातात गॉड हॅज एनॉयंटेड अस गॉड हॅज कार्व्ड अस इन आवर मदर्स वूम गॉड हॅज कॉन्सेक्रेटेड अस एंड गॉड हॅज गिवन अस अ मिशन बेश्टी आमी आमचो जल्म ह्या संवसारांत इट इज नॉट बाय चान्स but as for the plan of God.
देवाचे माडा घोडी पोरमोणे आमचो झोल जावन आसा, कोणूय हांव आसा देवाचे माडा घोडी आमी जोल्माक आमी येता. देवान आमकां संस्कारल्यात बावतीजमा वरवीं क्रिस्मा वरवीं आनी आमी घेतलेल्या संस्कारा उद्देशी कितें करूं. एक भाव आमकां दिल्लो आसा, जावं घराब्या एक बापूय एक आवय एक आवय बापूय कशी आमकां हो भाव दिल्लो आसा. हो भाव जिरेमियस प्रवाद्या भाशेन आमी बरे भाशेन करचो आसा आनी तो संपोवचो आसा. जाल्यार शू वर्तमानांत भाग्यन लुकासाच्या शू वर्तमानांत आमी आयकलां जेजून ब्यास्त झाडाक विचले आनी तांकां पाठयले, जावं त्या पोस जावं ताचे शिस्त अख्ख्या संवसाराक ताणें पाठयले. ही आपली बरी खबर मनशा कुळांत परकटू, देवाचें राज परकट करूं. आनी आमी जाणां बारा पोसणारी आनी जेजूच्या शिसांनी ही बरी खबर सगल्यांक परकटली. आज म्हज्या आनी तुमच्या हातांत ही जबाबदारी, हो बरो भाव फुडें व्हर, देवाचें राज बांदूंक आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समाजांत आनी सगळे सुवातेर जी आमी आसा भोंवता जियेता भावता. अशें जाल्यार आयच्या दिसा ह्या आमच्या बाबाचो सबस्त्यांचो मोन्नाचो समारंभ आमी करून घेता आनी ह्या समारंभांत देवानूय ताका आकारलो संस्कारलो आनी पाठयलो एका वावरा पासत एका कुटुंबा पासून. हे पासत ताणें केल्ल्या वावरा पासत 60 आनी 100 वर्सां जी देवान ताका दिली आनी जो वावर ताणें केला जावं एक घरकार बापूय शेजार सामारी कितें बरें आमच्या मुखार करून दवरला ताचे पासत देवाक आर्गां दिवचो हो वेळ जावन आसा. जे कितें ताच्या वस्तकतायेन चुकलां देवाचे काकलुती आमी उलो मारचो आसा आनी आमकां ही वाट चलतल्या ही भावार्थाची यात्रा करतल्या आमकांय असलो भाव दिल्लो आसा. तो आमी निमणे कडेन आमी दवरचो न्हय. आमच्या बोंडांच्या वेळार आमी उस्कोत जातल्या जाणटी जातल्या पिडेंत पडटल्या आनी उपरांत आमी सायबा तूं म्हाका पाव हें अशें न्हय. भाग्यवान सुसायबाजाची निमणी उतरां आमच्या मनांत घट आमी कोचोवया. जें कितें तुवें जिवितांत आख्ख्या जिवितांत तुवें करूंक न्हय ते मोन्नाचे घडये तूं करूंक शकचो न्हय अशें जावं. सोर पोदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागता.
तुम्हारे बलिदान अपना मनाक मोहिमेक शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घूम सर्वेस्कोर तोंडवाड़ा बापा तुझा पुत सोडवणी बसो हमें तुका बलिदान समर्पिता जेसूक अपना सोडवणार ते संसार मानून घो तो ताका दयाल मूल सुविधान कसो आता मेड़ो मूल नम्रतायेन तुझे लगी मागता क्रिस्ता सोमिया वरवी आमेन सर्वेस्कोर तुम्हें सोवे आसूची कार्ज उबार सर्वेस्पोर देवा सर्वेस्पोर पवित्र बापा सोर पदवीदारा सा देवा सोरकड़ सोदता जेजू क्रिस्ता सोमिया वरवी हमें तुका दिनवास सोद फावो वो कायदो निधि फायद्याच मोनांत जिवन चलना जेजू वरवी आमकाय बागी पुनर्जिवित बरवा सौ दिलो मरण कोणाक उत्सुको ना मूँ दुख भोगता तरयम जिवित पासवणी बुजवण दिता सर्वेस्परा तुझा बाबार्थें जिवीत सोरना तो बदलता ये संवसार बिराड मोड़ देता आर्गार सासनाचो निवास तैयार जता देखु आता देव दता बरबर आर्गी चो दरबार संगाती तुझे मोहिमे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तू सोर्ग आणि संसार बोला तुझाच वैभवान हूँ स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सो तुझा पवित्र आत्म्याक नडोनी देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे सुक्रिस्ताची कूड आनी रोग आपलेच कशें कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो हानी म्हणय हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तीच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आपले किये ही म्हज्या रोगाची काळस नव्या आनी सासनीक कोरारचे हे रोगत पातकाचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे बसप आनी समेज मनशां बसप ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूट पोरगोट हुंया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणीची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमां समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्य प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडासलो आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे आपलेकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान फाडय सर्वेस्परा तुज्या जात्रा सवस्तेवांची कातृत्व ताका हे संवसारांतलो तुवें आपोवन फेरय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जाव पुनर्जिवनपणाचो बर्मसो धरून मेल्या त्या येराय आमच्या बाबा भयणीची कातलत गो तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमां सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्यवंत सुसय बाग्यवंत धरून दिता बाग्यवंत सुसय वाज आनी सोरकडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
Tanja sanata tuci moima gavuntam ka favokod, Jesu Krista tuja puta vorbi. Tia Jesu vorbi, tia Jesu sanata, tia Jesu dar. Povit atme cei poran, sor pot vedar papa, sor vandorani goi boftuka, sasna cea sasna. Amen. Tia Jesu, amin, dormisa cei petin clean, जाऊन ते देवाच्या उतरांतल्यान आणि संस्कारांतल्यान आम्ही ताका ओळखूंक आणि अणभोवंक पावता वताचो अणभव घेवन भाग्यवन जो सेवा जावशील जो आमच्या घरांत आमच्या वावराची सुवातेर आनी आमी चलता भोंवता थंय जेजूचे उर्बी वरीत आमी गवाही जावं तेंच जेजूची कयले मागले म्हणून आमकां बापाचो आदार मागुया तुझे राय सबका यूं, तुझी कोशी सगाया जाता, तुझी सोशी सगाया जाता, हम सोवी सोटो के राय साई सबका दी, अन्य अमी हम चे चुटलिया मुची जाओ, तुझी सो अमची बात मामुगोस, अन्य हम काता मिन पड़ो तुझा काई, कुछ वाई तांतली हम कानी बार। सोर्वेस पुरा सोर्वाई तांतली हम कानी बार, दया करुणे जीवितांत सोवस कायम कादी, सोर्विंचा सुखा काने हमचा सोर्वंडरा जेजू क्रिस्त चेण्यांक आमी परमेश्वरान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकृती सोरपांत घालनी सुटो आनी सोरवाकांतांतली वाठार सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदाकाळ तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वाटूं देवाची शिलिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर देवाची शिलिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्त तुजी कूड आनी रोगो तमशो येता ती आमची सोग्य आनी खास धाडी ना जावं पूण तुजी काकुती आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडी बोलाकी आनी वखद आमचे पासो कोश्ट मरोन सोसून पुनर्जीवन जाल्लो जेजू हो पुढे आसा ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी Thank you.
उभी रहूया प्रार्थुया प्रीतिवान बाबा यमचा संसाराचा पोयना वेळा तुझ्या पुताचे महासन रोगत आमचे वाटीचे जेवण जाऊन तुवें दिले तुझ्या पवित्र जेवणान तुवें बसलेले आमच्या बाबा सास्तांच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. मेले कुडीक माफेक रावचो कायदो बाबा तेंचे चाली पोरमोणें पाळटना दोनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया ही आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता हांव ती विनाशी खूब सर्वेसपोर भक्तांच्या वर्गाक पुनर्जिवंतपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंत तांच्या जोम्यांत मेळूं अशें मोन्नांच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता जेजू ताईन मेळ्ळ्या सोपल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण थीर परमशान पात येता हे विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक सोबा देणनी तुवें बोडलय अशें तुज्या उदार मोनांची आनी क्रिस्ता ताईं भक्ताच्या एकवटाची खूण आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्वर आमचे प्रार्थन तुका कृतीन मानून घे तुज्या चाकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचना सावन ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक घुसबोण दिवशी घट अशें जेजू सोबी पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदां काळ जियो क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. देवदूत तुका वयपटान घेवन व्हरूं तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेजू जाल्या शारांत व्हरून पावूं सिमितेरीन वचूंक बायसरी God.
Hello, I'm here.
सोशी देवान आपयलो देखून मातयेची केली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी कोत्तलो देखून आमच्या बाबाक स्वाम्याच्या आदीन करुया स्वामी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवन करू आमच्या बाबा पासत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागी आमी प्रार्थुया ताणें म्हणले हांव पुनर्जिवन पण आनी जिवी म्हाका सोत बांदता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडा तो रोडलो सुमया आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यान जिवंत केल्याय आमच्या बाबाक सासनीक जिवीत दी आपलें पाप रोडटेल्या चोराक तुवें सोर्ग बासयलो आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या बाबाक पवित स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंतांच्या जोम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सोर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या मोरणा वरवीं आमी दुखेस्त बाबार्थाचे बुजवणीन आनी सास्तीक जिविताच्या बोरवशान आमकां धीर दी आनी सोगली आमची मागणी एकठांय करून सुम्यान शिकयल्ले मागणे बरोबर म्हणया सर्वेस्परा आमी तुजे लागी प्रार्थता तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर आपल्या कोण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कशी पाडूंक ताका मोन आसले खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यान ताय एकवट आयलोय तेच पोरी तुजे काकुतीन सोर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभोय बो
जी।